माय मगाचो येवकार हा भक्तीपै बाळगी. सुरवेक पळय आयच्यो हेडलायन्स. गोंयांत दर वर्सा नोंद जाल्या 365 वयर रस्तो अपघातांतल्यान 150 परस चड मरण येवपी अपघात. तातूंत चूक नाशिल्ल्या पिडेस्तांचो आस्पाव. मुख्यमंत्र्यान केलो धपको दिवपी खुलासो. काणकोणच्या श्रीस्थळ वाठारांत सोऱ्याची चलताली फॅक्टरीक बंद पडून 20 वर्सां जाली खरी, पूण टाकी आनी कॅमिकल वेस्ट अजून केलो ना नितळ. बिरेस्तारा गोंयांत परतून उटंगराचो पडलो पावस. आयएमडीन फुडल्या 6 दिसां खातीर दिला ऑरेंज अलर्ट. कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. काणकोणच्या श्रीस्थळ वाठारांत सोऱ्याची फॅक्टरी चलताली. सोऱ्याचो जो कॅमिकल वेस्ट आसा तो साठोवन दवरपाक लागून हांगा एक व्हड टाकी बांदिल्ली. फॅक्टरी बंद पडली खरी, पूण टाकी आनी कॅमिकल वेस्ट अजून नितळ केल्ली ना. फॅक्टरी बंद पडून 20 वर्सां जाली. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यातल्या श्रीस्थळ पंचायत वाठारान आशिल्ल्या इंडस्ट्रीक एक कितल्याशा वर्सां पयलीं साकून सोऱ्याची फॅक्टरी चलताली आनी जेन्ना ही फॅक्टरी चलताली त्या फॅक्टरीची जी वेस्ट आसा ती साठोवन दवरपा खातीर हांगासर एक व्हडली टँक बांदिल्ली आनी ही टँक आतां एका सायडीन चमळपा लागला, म्हणजे चिड्डोवपा लागला. आतां ही जर तर फुटली जाल्यार हातूंतले जे वेस्ट आसा ते कॅमिकल जाल्ले आसा आनी ते सगळे व्हांवन हांगासर व्हाळां वयतले आनी व्हाळांतल्यान ते दर्या वयतले. हाजे फाटीं 2012 जर विचार केलो त्या वेळाचेर हांगासर इंडस्ट्री जेन्ना बंद पडली त्या वेळाचेर बरोचसो हांगासरलो जो गार्बेज आनी जो वेस्ट कितें आसा सगळो व्हेल्लो, पूण त्या वेळाचेर हे हांगासर अशेंच उरलें. आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार हे जे हांगासरले कॅमिकल जर व्हाळांतल्यान जर दर्या गेले जाल्यार हाजो परिणाम नुस्त्याचेर जावपाक शकता. हाजो अनुभव काणकोणकारांनी घेतलेलो आसा. आनी जर तर हे आयज अकस्मातपणे फुटलें जाल्यार हांगासरल्यान एका सायडीन लोकवस्ती वयतले जाल्यार दुसऱ्या व्हाळाक वयतले. अशा तरेचो दुहेरी हांगासर प्रॉब्लेम निर्माण जातलो. सद्याक हो जेन्ना विशय जालो त्या वेळाचेर हांगासरल्या वेगवेगळ्या थळाव्या लोकांनी हो विशय सरकाराची जी आस्थापना आसा किंवा जो डिझास्टर मॅनेजमेंट आसा ह्या सगळ्या ऑथॉरिटीक सांगलें, तरी पूण ही ऑथॉरिटी जवळ 2 ते 3 वरां जाली तरी पूण हांगासर कोणूच पावले ना. कितलींशीं वर्सां जालीं ही जी पेग्वीन आल्कोहोल कंपनी चलताली पयलीं, म्हाका दिसता अशी एक 30 वर्सां जालीं बंद आसा ती. आतां 30 वर्सां बंद जाल्ल्याक म्हाका दिसता तितून तो जो स्टोर जावन आसलो तो माल तो तसो जाम जाला आनी आयज तो गॅसान कसो फुटलो म्हणून खबर ना. आयज तुमी पळोवपाक टोटल जी टाकी आहा टोटल ती सारी बॅन जाल्ली आहा. आनीक तशेंच आज सकयल फाटल्या वाटेन जर पळयलो जाल्यार थंय एक तेको नियर बाय 100 मिटराचेर म्हाका दिसता एक व्हळ आसा. जर त्या व्हळान सपोज ती गेली व्हांवोन जाल्यार टोटल आहा तें सगळें दर्यान वतलें. हांगा खंय तुजी गालजीबाग तळपण त्या न्हंयेंतल्यान डायरेक्ट दर्यान वतलें. तशेंच हे सायडीन तुगेली लोकवस्ती आसा आनी आमचे काणकोण वाठारांत म्हाका दिसता टोटल एक 3-4 हजार घरां आसा पळय. टोटल इफेक्ट टोटल लोकांक हे जावपाक त्रास जावपाक शकता. आता सध्या पडपाची परिस्थिती आहा ती. आनी पळय जायत आमचे मरण हांगा आमी शेजारी सामके नेबर. तेच पयलीं गव्हर्मेंटान कितें उपाय करचो. हितून भितर कितें आसा म्हणटा तुमी? मोळी आसा सगळी. झाड बी पिड्ड्यार जावपाक शकता, घरां झाड पडपाक शकता, झाड पाड जावपाक शकता, मनीस मरपाक शकता ते वासान सगळे. गोष्ट उलोवन काय फायदो ना. हेणे खाले तेणे खाले पेंग्विनाचे हे तेजे ना. आतांचे कितें आहा ते प्रेझेंट आमी पळोवपाक जाय. आतां ही परिस्थिती अशी आसा की हे कितेंय जावपाक शकता आनी हांगा जालें जाल्यार लोकांक इतले त्रास जातलो की हांव सांगपाक शकना. तेचे पयलीं हांव सरकारा कडेन मागता आनी आमच्या काणकोणच्या आमदारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन 10 दीस भितर ही खाली करची, ना जाल्यार आमी फुडली डिसिजन घेतले. आतां एनी खंयच्याय टायमार कोसळपाक शकता न्ही? कोसळपाक शकता. हांव म्हणटा कितें खबर आहा, आतां येवन तरी पळोवपाक जाय आसलें न्ही. एक अर्दवर जावन गेले, सगळ्याक कळयला. अजून हांगा कोण पावना, पोलीस पावना, कलेक्टर पावना, कोण सगळ्याक कळयला. आम्ही ल्हान आसतना स्टार्ट जाल्ली, त्याच्या नंतर एक मदीं चल्ली एक 10 वर्सां मागीर बंद जाली. कळ्ळें तुका. मागीर आदली 2012-13 ही स्क्रॅप करपा खातीर तेमी स्क्रॅप करपाक स्टार्ट केली. तेन्ना स्क्रॅप काडले पळय तेन्ना हिंगच्याच लोकल पंचायती तांकां शील्ड आहली. कळ्ळें तुका. सपोर्ट आहलो. सगळें स्क्रॅप आहा तितलें हालें, मळी आहा ती टँकां बंद दवरली आनी एक थिंग एक टँकां बंद दवरली. कळ्ळें तुका. ही आयज फुट्टा तेजें कारण ही हें न्ही. कळ्ळें तुका. ही मॅन मेड मिस्टेक. ही जाय म्हूण बंद दवरली आनी ही आयज फुट्टा. कळ्ळें तुका. हेका म्हणपा ना कितें ही आयज फुट्टा म्हण. ही पयलीं केल्ली कर्मां ही आयज आमकां भोगची पडटाय.
सरकारान तेजेर एक्शन घेवची हो आमचो मेन हें आसा. आनी मेन म्हळ्यार ही फुटली जाल्यार तितलो हें आसा पळय मॉलेसीस म्हणटा ती आयज बरी स्ट्रॉंग जाल्ली आसा आनी ती फाल्यां थोडी एक म्हाका दिसता 2 ड्रॉप सुद्दां ह्या झाडाचेर पडले जाल्यार झाड मरता. ऐकात सभापती रमेश तवडकरान हाची पळोवणी करून कितें सांगले ते. श्रीस्थळ पंचायतीच्या काणकोण IDC जे पेंग्वीन अल्कोहोल जी पयलीं फॅक्टरी चालू आशिल्ली अल्कोहोल काडपाची ताजी जी मोठी टाकी आशिल्ली की ती टाकी रिकामी करची काडची अशी मागणी म्हाका दिसता गेली कितलींशींच वर्सां की पंचायतान हाजे कडेन वारंवार केल्ली आसा आनी हांवें हेजे केल्ली आसा. आनी हो विशय आसतना आज कोर्टांत आसला आसा आनी कोर्टांत आसल्या तरी आसतना की आज म्हाका दिसता ती थोडीशी बँड जाला अशा प्रकारचें सिच्युएशन दिसता पडटा. हांगा फॅक्टरी आनी बॉयलर्स की तांच्या खात्यांत घेता की तांचे कडेन फाल्यां इन्स्पेक्शन करून जाय की ताज्या संदर्भांत जो निर्णय सरकारान घेवपाक जाय त्या संदर्भात रिपोर्ट जातो आनी तात्काळ म्हणजे आज हांव मुख्यमंत्र्या कडेन ह्या विशयाचेर उलयतलो. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख. गोंयांत दर वर्सा नोंद जाल्ल्या 365 वयर रस्तो अपघातांतल्यान 150 परस चड जाणांक मरण येवपी अपघातांतल्यान चूक नाशिल्ल्या पिडेस्तांचो आस्पाव आसा. हो धपको दिवपी खुलासो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केला. सोऱ्याच्या नशेत गाडी चलोवप आनी भाड्यान घेवपी गाडयो व भाड्यान घेवपी दुचाकी वापरपी नव्या वापरांचो अणभव ह्या सारक्या बेपरवा वागणुकेक लागून मरण येवपाच्यो वाडट्यो आंकड्यांचेर श्रेय मुख्यमंत्र्यांनी दिला. फातोर्डेच्या नव्या येरादारी सेलाच्या उक्तावणा वेळार मुख्यमंत्र्यांनी ही माहिती दिली. दिसाक आसता म्हणजे पर पर्सन व्हेकल जर धरल्यो म्हणजे एकट्याच्या फाटल्यान 2-2 गाडयो आसा आनी तें एक कारण आसा त्याने मॅक्सिमम एक्सिडंट कित्याक जाता. दुसरी गजाल गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात ट्युरिस्टूय येता आनी मायग्रंटूय येता आनी हे सगळे लोक थोडे जाण ती रेंट कार रेंट बायक घेवन भोंवता आनी थोडे जाण जे आहा ते आपल्यो गाडयो वेगवेगळ्यो घेवन भोंवता. ट्राफीक रूल फॉलो करिना, बऱ्याच जाणांक रोड खबर ना आनी खूब जाणांची मदीं कंप्लेन आयली की तुमचे सगळे पुलीस तालाव दिता म्हणटाले. हांवें आमचे सगळे पुलीस तालाव दिना हेल्थ फोर्स फक्त PSI आनी PI हेच बीग बॉडी कॅमेरा दिता तर ती पुलिसांकूय दोश दिवपाचो तोडाच करतले. जाल्यार आमकां एक खंत जी आहा पळय आतां विजयान व्यक्त केली पेडेस्ट्रियन डेथ. लोक रस्त्यार उबो आसलेलो रस्त्यार चलता तो रस्तो क्रॉस करता तो हे मरण इज व्हेरी डेंजर. आनी जर आमी वर्साचे सगळे एक्सिडंट हेजे एवरेज काडून पळयले जाल्यार मोर दॅन 365 डेथ मिनिमम दर वर्साक जाता. 365 आनी 365च्या भितरले 150 लोक जे आहा पळय न्ही ताणें जो आतां रेशो सांगला इट्स ट्रू म्हणजे 27% तसो 50% लोक ह्या गाडीत पळयले हांवें तो रस्त्यार उबो आसलेलो दुकानार कितें तरी घेवन आयला तेजेर आनी गाडी मारली तो रस्त्यार चलतालो तेजेर आनी गाडी मारली हे लोक डेथ जातात. आतां ते जर कमी जातले आसत जाल्यार ट्राफीक रूल फॉलो करप आनी ट्राफीक पुलिसांनी ताका कंट्रोल करप हें गरजेचें आसा. गोंय येरादारी पोलीस योग्य परवाने बगर रेंटल दुचाकी वा कार सेवा चलोवपी खाजगी वाहनां आड खर कारवाय करतले अशें येरादारी अधीक्षक प्रबोध शिरवयकर हांणी फुडें सांगलें. नेमाचें उल्लंघन केल्ल्यान 500 परस चड वाहनांची नोंदणी रद्द करची पडटा. 25% प्रायवेटच आसता बाकी ताचेर कितें आसता तुवें सगळें म्हणून बरें केलें तें हांवें ताका चॅक करपाक लायला 25% मुखाल्यानूच वयतात तुवें मुखाल्यानूच घेवन वयतात. हें खबर आसा की लास्ट इयर आमी 550 प्रायवेट व्हेहिकलाचे केसी केल्या आनी तांचे रिपोर्ट आमी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक धाडल्या की तांचें रजिस्ट्रेशन कॅन्सल करचें आनी तांचेर एक्शन घेवचें. बेवारस गाडयो खास करून शाराचे शिमे भितर उरिल्ल्या गाडयांक उखलतले अशेंय मुख्यमंत्र्यान नमूद केलें. ह्यो वाहनां घेतले उपरांत मालकांक ती परत मेळोवपाक दिवचे नात अशी शिटकावणी तांणी दिली. एक म्हणजे ज्यो लोकांच्यो पेंटल पडून आशिल्ल्यो गाडयो ज्यो रस्त्यार आहा पळय न्ही पणजेंतले आमी 250 गाडयो काडल्यो. हांवें SP ट्राफिकाक इन्स्ट्रक्शन दिलां जे 4-4 दीस किंवा 8-8 दीस थोडे जाण तेच गाडी लायता म्हणजे तितून बंदोबस्त वाडला ते ताका हांवें सांगलां सरळ ताका नोटीस दी मॅक्सिमम टू मॅक्सिमम 8 डेज पिरियड जी गाडी हांगा उबी 8 दिसांनी जर तुवें दिली जाल्यार ती आमच्याच खेळपाक परत तुवें ती क्लेम करून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, सुभाशीश गोवेकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो.
आयज कुंकळ्ळी पालिका मंडळान पावसा पयलींच्या कामांचेर आनी कुंकळ्ळी उद्देगीक वसणुकेत घाल्ल्या घातक कोयराच्या प्रश्नाचेर चर्चा करपा खातीर बसका घेतली. पावसाची सुरवात जाल्ल्यान सगळे सांड उदक शेतांनी व्हांवता देखून लोकांनी खंत उक्तायल्या. गव्हर्मेंट म्हणटाय तो सगळ्यांचो इट्स ए कंटिन्युअस प्रोसेस. तो कोणालो जावं तेणें लोकां खातीर काम करपा जाय. दूख जाता आमकां सांगोक एवरी वर्साक आमी हो मुवमेंट मुखार व्हरतात आनी गव्हर्मेंटान सांगलें आमकां हो डंप व्हरतो म्हूण. आमगेलो ऑनरेबल एलओपीन हेणें खूब कश्टय घेतलाय, असेंब्लीकूय उलयला. आतां आमकां खबर ना तो कित्याक उरता तो. एकूच आव्हान गव्हर्मेंटाक आनी खूब उलयना. आनी एक तुमकां सांगता हांव, सेकंड पिलर जो आसा मिडिया हेणें आमकां सदांच सपोर्ट केला आनी मिडिया लागून आज तो कवर डंप जाला. आमी वचूं थंय, आमचें तें काम आमगे विलेज राखपाचें आमचें काम म्हूण आमी मुखार सरता. आनी सबंद गोंय राखपाचें. कुंकळकार हो एक एग्जाम्पल आशिल्लो. हिस्टॉरीक गांवचे मनीस आमी परतून एकदां सांगता. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडच्यान आनी स्पेशली डॉक्टर प्रमोद सावंत, तुका ही कुंकळ ही परकी न्हू. तूं हिंगा 2 पाटी येवन गेला आनी तुवेंय सांगला हें हाजार्डियस वेस्ट, एअर पोल्युशन, मॉनिटरींग इंडेक्स कांय चालू ना. सगळे इल्लिगल एन्क्रोचमेंट तूंच उलयला असेंब्लीक. एन्क्रोचमेंट कसो जाता, पोल्युशन कशें जाता. कुंकळ तरी एक शापीत, ऑलवेज म्हणलें शापीत. इट्स ए कर्स टू कुंकळकार. आनी आमगे इवन आमगेले गोंयकार कुंकळचे बद्दल जो अभिमान आसलो तो आतां कमी जायत वता. तुमच्यांनी तरी हें कुंकळ्या तरी हें वीक व्हरों जायना, काबार करूं जायना जाल्यार गार्ड ऑर ऑनर आमगेल्या पुर्वजां तुमी दिनाका म्हूण. कोणाले ड्रेनेज निवळ करपाच्यो, कोणा आनी झाडां मारपाची, तेजेर आमगे पयलीं डिस्कशन जालें. आनी तेतूंत भितर आमचो पोल्युशनाचो म्हळ्यार आयडीसी आमचो एक इश्यू आहा. ते सनरायज झिंकान पळय डंप केलें आसा तें आतां कितलीं वर्सां जालीं तें थंयच आसा. तें डंप केलें पळय तें आतां खंय वयतलें. तें उदका पावस पळय झडटा तेन्ना उदक पडटा आनी उदकांत ग्रावंड लेवला भितर वयता. आनी ते भितर गेले म्हणटकीर तें कांय थंयच उरना, आयडीसीकच उरना. तें आख्ख्या गोंयभर पसरलें आसा. आनी ते आमचे बांय पेडे जाल्ले आसा, न्हंय पेडे जाल्ले आसा, कॅनालांतल्यान भायर सरता, शेत पेडे जाल्ले आसा. आमचे आतां नुस्त्या तर मरता. इवन आमकां तर सुद्दां एक आम पयलीं नुस्त्या धरून वयताले, न्हंयक वयताले, खंय आमगे फोंडार मारताले. पूण त्या नुस्त्या सुद्दां मारपाक आमकां आतां परिस्थिती ना. कित्याक आमी गेले जाल्यार आमकां फोड येता पांयाक. हांव एक फावट गेलो, म्हाकाय तेंच घडलें आसा. आतां हांव न्हंयक म्हणल्यार देंवना, देंवपा बी दिसता. म्हशी आमगे उदक पिताल्यो त्यो पसून आतां पयलीं आमगे गोठ्यान रावताल्यो म्हश्यो उदकाक. त्यो पसून आतां गोठ्यान रावले दिश्टी पडना. कित्याक तांकां तें कितें तरी जाता आसतलें. तें तांकां कांय सांगोंक कळना. आमी सांगूंक शकता पूण मनशाक ती कितें करून सांगूंक शकता. पूण तेजेर ह्या गव्हर्मेंटान कितें तरी एक्शन घेवचें. आनी आमी आतां रेजोल्युशन घेयल्लें आसा की पोल्युशनाक तांकां सगळें आपोवन आमदारा पसून आमी आपोवन तें सगळ्यां हें करून आमी एक इन्स्पेक्शन मागपा आसा. इंडस्ट्रियल स्टेट ते सनरायज झिंक मोठी कंपनी तेणी पॉयझनस थिंगा वेस्ट डंप केलो आनी तो थोडो न्हू तो व्हडलो दोंगर जावन आसा. आनी सुमार आतां 2009 तो वेस्ट थिंगा आसा. पूण थिंगा आतां कितू पार्टी तेजेर आमी निशेध मारलो आनी ती कोर्टा लागून हायकोर्टा लागून पळय आनी हायकोर्टान ऑर्डर लागून दिली की ते उदक पॉयझनस जाला आनी तेमी लोकांक थिंगा सरावंडींग लोकांक उदक फ्री दिवचें म्हूण. पूण तरी पूण तेजे वयल्यान कांय एक्शन ना. आनी साफर जाताय कोणे आमी कुंकळकार साफर जाताय. ते सगळे आख्ख्या कुंकळ्यान तें उदक सगळें पॉयझनस जालां. म्हणटकीर आमी आयज तेजेर इश्यू हाडलो आनी इट इज अ व्हेरी सिरियस मॅटर. म्हणटकीर आमगे कुंकळच्या लोकांक हें एक उदकाचें पॉयझनस उदक तें आमकां बंद जाचें. आनी आमी तरी हे तरी एक्शन हेजेर सिरियसनेस घेयनाय जाल्यार आमी खंयच्या लेवलाचेर वयतले आनी आमी रस्त्यार वयतले आनी आमी आख्ख्या कावन्सिलर रस्त्यार येवन आमी रस्तो बंद करतले. विसोनांदी रस्त्यार ड्रेनेज्यो झाडां बी कापपाची फ्री मनसून आमी कंप्लीट जाले 95%. आनी थोडे उरले न्हू आतां मागीर कावन्सिलरांक खंय खंय उरले तो तेंका व्यू घेवपाक जाय. ते आयडीसीन ते वेस्ट पडला पळय तेजे गेला आमी पयली मिटिंगेक रेजोल्युशन घेवन धाडपाक. कित्याक सगळे आमगे कुंकळकारां हे पडना बांय पेडे जाले आमगेले, न्हंय पेडे जाल्यो आनी त्या परस शेतांय गेली. त्या पयली मिटिंगेक गेलोले त्या रेजोल्युशन घेवन धाडले आमी. आज आमगे स्पेशल मिटींग न्हू ते हितून घालपाक पयलीं हितून घाल्ले. त्या रेजोल्युशन काडले एक्शन घेवचें म्हूण. आनी आमगे सगळ्या कावन्सिलरां आपण एक मिटींग हें करचें म्हूण. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. 2027 काँग्रेस येतली सत्तेर हाचो भाजपाक पडला भंय अशें म्हणत काँग्रेस फुडाऱ्यांचो भाजपाक उजरावन काडले.
सामान्य लोकांचे प्रश्न सोडोवपाक भाजपाक अपेस आयिल्ल्याची टिका तांणी केली. तशेंच विधानसभेत गोंयकारांक सतावपी साबार विशयांचेर चर्चा करतले अशें उतर विरोधी पक्ष फुडारी आनी काँग्रेस पक्षाच्या अध्यक्षान दिल्या. समज जर तुका कोणी बीजेपीचो मनीस जर भितरल्यान इन्फॉर्मेशन दिता जाल्यार बीजेपीचो एक प्रयत्न आसा की कशें तरी काँग्रेसीक, कित्याक आज बीजेपीक रियलायज जाला की 2027 काँग्रेस ही सत्तेर येतली. सो असले अफवा पार्टी भितर फूट घालप, फाल्यां तुका कोणी नारायणा बद्दल कितें सांगत, देवेंद्र सरपंचा बद्दल कितें सांगत, बाबी बद्दल, सो हो एक बीजेपीचो प्रयत्न. हे तुका इन्फॉर्मेशन कोणी तरी बीजेपीच्या एजंटान दिला आसलें. जे इश्यू खास करून आमचे खजान लँडाचे, जे स्लूस गेटाचे इश्यू, WRDचे इश्यू, लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशनाचे इश्यू, टॅक्सी भाव जे आमगेले आज आमकां एक मेमोरेंडम तेमी दिला, जे इश्यू ते फेस कोताय साधारण सगळे गोंयकाराले हे इश्यू. उदका इश्यू जेन्ना व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट गोंयांत येता तेजे कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ मांद्रे हॅज टू बी डिफायन्ड. इट इज नॉट डिफायन्ड. सगळे गोवा इज टर्निंग इनटू अ बनाना रिपब्लीक. म्हाका खात्री आहा की हे सगळे इश्यू, CRZचो इश्यू आज साधारण CRZान इतलो मोठो घोटाळो जालो. आज इन स्पायट ऑफ हायकोर्ट गिविंग इट्स ऑर्डर रेकग्नायझिंग CRZ issues, this same CRZ director in the past जो आशिल्लो, they have created a fraud of adding more than 600 structures in the state of Goa. आम्ही प्रयत्न केले हे आयडेंटिफाय करपाक आणि आज म्हाका दिसता विजिलन्सान एक इन्क्वायरी चलता. हे कोण हॉटेल दिल्लीवाले, बॉम्बेचे, गुजरातचे हे सगळे मनशाचे स्ट्रक्चर एडिशनली अंडर द प्रिटेक्स ऑफ डायरेक्टर लँड अँड सेटलमेंट आणि अंडर द प्रिटेक्स ऑफ CRZ हो सरकार जो डबल इंजिन बीजेपीचो सरकार फेल जाला बारीक लोकांले प्रश्न सुटावे करपाक. हे सगळे इश्यू आम्ही विधानसभेत मांडटले. आमचे संविधानान जे हक दिले हे हक्का पासून जे बेसिक नेसेसिटीज जे आमचे लिडर बाब राहुल गांधी, जे आमचे बाब खरगेजी, जे आमचे प्रेसिडेंट जावं आमचे गोंयचे प्रेसिडेंट बाब अमित पाटकर, हो आदेश आख्खे गोंयभर आमी वयतले आणि प्रयत्न करतले लोकांले हे इश्यू रिझॉल्व करपाक. गोवा 365 खातीर संदीप कामळकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. बिरेस्तारा गोंयांत परतून उटंगराचो पावस पडलो. दनपारां थोडो वेळ विसव घेतलो. IMDन फुडल्या 6 दिसां खातीर शिटकावणी दिल्या. 17 तारीख मेरेन ऑरेंज अलर्ट आणि 18 तारखेक येल्लो अलर्ट जारी केला. ऑरेंज अलर्ट काळात गडगडा सहित उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. 18 तारखेक येल्लो अलर्ट खाला अजूनही उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय दिला. नागरिकांनी सादूर रावन प्रवास करपाचो सल्लो IMDन दिला. आयच्या चडावत आणि उणे तापमान 30 डिग्री सेल्सियस ते 24 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. गोंयांत उटंगराचो पावस पडिल्ल्याची नोंद. IMDचो 17 तारखे मेरेन ऑरेंज अलर्ट. 18 तारखेक वादळी वाऱ्या सहित उटंगराचा पावसाचो अदमास. वादळी वाऱ्या सहित दिसभर पावस. शुक्रारचे तापमान 30 डिग्री सेल्सियस ते 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.